सकाळी 10 सुमार 10 उपरांत ते पयलें तें झाड हें जालें कोसळप पयलीं झाड कोसळलें आनी तें घरार पडलें हो भितर आसलो घरान आनी हांव थिंगा आसलें मागीर तें पडले उपरांत मागीर ते फायर ब्रिगेड मेन ते बायिल्ले पळोवपाक ते येवन पळोवन बा ते गेले मागीर फोन केलो नंदा फोन केलेलो मागीर तेणें मनशां तांकां धाडले आनी मागीर ते येवन पळोवन गेले आनी मागीर तेणें सांगलें म्हाका चिंग चड रावं नाकाय म्हणून तें झाड कातरूंकूय रिस्कार अशें म्हणून सांगलें म्हणलें ओके म्हणून सांगलें मागीर दनपार एका सुमार तेजे मुंदा फातर आसलेलो हेजे एका सुमार तो फातर देंवलो व्हडलो फातर तो देंवलो आनी आमचें तो बाथरूम हें जालो क्रॅक जाला होल पडला बाथरुमाक हय आनी तेन्नाच येयलो न्ही 300 येयलो दनपारां तेन्ना मागीर आवाज आयकून हांव बेगीन येयलें मागीर पळय जाल्यार तें आख्खें उणत हें जालें आमचें होल जालें आतां वेकेट केलं घर आता हांगा घर खाली केलं खाली केलं आमी थिंगा जाय देरागेर तेजे भावागेर रावताय एमएलए येयल्लो होय एमएलए येयलेलो आनीक तालाटी येयलेलो ऑन अ हिलॉक म्हणजे दोंगराचे सकयली सारकी आनी ती फूल म्हणजे हांगच्यान ते एक कांय ना म्हणल्यार एक किलोमिटर भर स्ट्रेच आसा इट इज ऑल ऑन द हिलॉक सकयल घरा आनी थंय लँडस्लायड लास्ट टायम जाल्ली मागीर आमी हेतूकच फॉलोअप केलो आनी रिटेनिंग वॉल काडपाक आमी प्रपोजलूय घालो फायनान्शियल एप्रुवल लास्ट स्टेजीर आसा तो तें जालें की फायनान्साचो प्रॉब्लेम ना द प्रॉब्लेम इज थंयच्यान आमकां NOCs मेळपा जाय थोडे प्रायवेट प्रॉपर्टीज आसा आनी गव्हर्मेंटाक खंय भितर एंट्री मारपाक मेळना सो दे वर सेइंग दॅट थोडे NOCs दिया थोड्यो NOCs रेडी आसा सो म्हाका दिसता हो थोडो प्रोसेस उरला तो कंप्लीट जालो की वी कॅन स्टार्ट बिल्डींग द रिटेनिंग वॉल आतां हो स्ट्रेच पळय आसा हो काल पळय घडला आमी ताजो एस्टिमेट घेवनाशिल्लो कित्याक आमी तेवटेंतलोच घेतिल्लो हो येदो व्हडलो स्ट्रेच आसा तो फूल घेतलो जाल्यार अरावंड इनक्लोड्स वतलो आनी दॅट ऑल्सो शूड बी डन पूण सद्या आमी फेज बाय फेज इल्लो घेवन तो कंप्लीट करपाचो असो ठरयला एकूच टायमाक घाले जाल्यार मे बी फंड्स आमकां एलोकेशन तितलें मेळचें ना म्हणून पूण म्हाका दिसता दुसऱ्या पावसा पयलीं 100% हांगा रिटेनिंग वॉल येवचीच पडटली आतां पसून तांकां जसो भंय दिसता तसो आमकांय भंय दिसता पयर जेन्ना हें जालें नंदान म्हाका इमिडिएटली कळयलें अशें जालां म्हणून आनी हांवें इमिडिएटली CMच्या कानार घालें की अशें लँडस्लायड जाता सो आमी कितें तरी फास्ट एक्शन घेवपाक जाय म्हणून आमच्या वॉर्ड कावन्सिलरान ताणें हाडून बाकीची सगळीं कामां केलीं म्हणजे फायर ब्रिगेडाक हाडून तें कापप झाडां बी दॅट इज डन पूण आमकां भंय कितें दिसता आमच्या लोकांचो जीव वचपाक येना लोकांचो एक जीव वचप आमी पळयलां की लास्ट टायम तो एक जीव गेलो एक बायलेचो ताका 1 लाख रुपया कितें कॉम्पेन्सेशन मेळ्ळें मागीर हांव हितूंच वाडोवन आमी ताका आनी 3 लाख रुपया दिले आतां दुसरें पळय घर डॅमेज जाल्यार ताकाय आमी अरावंड 4 लाख रुपया कॉम्पेन्सेशन दितले पूण कॉम्पेन्सेशन दिवप इज नॉट द सोल्युशन तें एक परमनंट सोल्युशन ताका आयलें की ताणें न्हीद म्हणटा ती आमकां सगळ्यांक मेन आनी न्हीदूच सपोज ना आज हांगा रावपी म्हाका दिसना कोण रातचे वेवस्थीत न्हिदतले अशें सो हांवूय सरकारा कडेन प्रेशर घालतलो आनी वी वील सी दॅट मॅक्झिमम जाता तितले बेगीन हांगा रिटेनिंग वॉल येतली म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता आमदारा कडेन की तेणी येता त्या पावसाच्या पयलीं खंय तरी हांगासर रिटेनिंग वॉल आमकां जाय आनी करतलो अशी म्हाका गॅरंटी आसा ज्या भशेन तो कामां करता म्हाका दिसता विश्वास आसा की खंय तरी येता त्या पावसा पयलीं हो आमकां प्रॉब्लम जावचो ना आमी 4 वर्सां बॅक टू बॅक लँडस्लायड जायत आसा आनी लास्ट इयर खंय तरी एकट्याचो जीव सुद्दां हांगासर गेल्लो म्हाज्या फ्रेंडाचे आवय खंय तरी एक्सपायर्ड जाल्लेली आहा तेजे घरार फातर येवन आनी असलें कांय घडचें न्हू आनी हांव लोकांकूय रिक्वेस्ट करता की जेची घरां अशी लागीं आहा तेंच्यांनी मातशी वेकंट करून 1-2 म्हयन्या खातीर खंय तरी सायडीक रावचीं अच्छे एक्चुअली पॉसिबल ना पूण खंय तरी आपलो जीव खंय तरी सांबाळटलो जाल्यार खंय तरी मातशें शिफ्ट करचें आनी रिस्क आसा थंय रावचें न्हू